आयज जी अशी परिस्थिती जाल्या आहा की बिजनस ना आज गोवा मार्स जावं गोवा ॲप हे येतात घेवन वयतात आनी CMन आमकां उतर दिल्ले जेन्ना आमची कॉर्नर मिटींग जाली CM बरोबर CMन सांगलें खंयचीच त्या मेळडी आमचे गोवा मार्स जावं आनी खंयचे तुमच्या स्टेशनार वयचें ना पिकअप करचें ना 500 मिटर ते भायर रावतले आनी आतां परिस्थिती पळय जाल्यार ते येता तोंडा वचून भाडें घेवन वयतात. आतां आमी येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आमची जी सेंट्रल गव्हर्नमेंट प्लस आमची रेल्वे आमी आयज रेल्वेक 1.5 1,05,000 आमी तांकां फारीक करता एवरी इयर आनी तेंच्यांनी सुद्दां सांगलें की खंयचीच फ्रॉम मेन रोड टू अप टू स्टेशन पर्यंत खंयचीच गाडी वयर येवची ना म्हणून सांगली. जाल्यार आज सगळे ते येतात मिडिया हे येतात आमचे रेंट कार येतात रेंट बायक येतात ते सगळे येतात भाडें घेवन चल्ले आनी तांकां गाडी दिता हांगा एलाउड ना पण ते येतात डायरेक्ट घेवन येतात आनी आमी आतां कितें करूंक वचपाचें आनी आमकां बिजनस ना दिसाक एक ट्रीप सुद्दां जायना हांगासर म्हटलं एक 500 रुपया सुद्दां आमच्या आज हितून कावंटराचेर येना आनी रेल्वेक म्हटल्यार आमचो 1,05,000 आमकां पयशे फारीक करतात ते फारीक करिना जाल्यार ते आमकां हांगा उबे रावंक दिनात आनी जेन्ना CMन हांगा रस्तो केलो तेच्या हांव वेलकम म्हणटा कित्याक 25 वर्सां जाल्यार हाजो रस्तो नासलो तेन्ना 1-2 फावटी जेन्ना अयोध्येक लोक वचपाक हांगा आसले तेन्ना ते हांवें तेणी रावंड बांदून पयले जाल्यार रस्त्याची परिस्थिती इतली बिगडली पण हांव ताका CMाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ते. ना आतां कितें जातालें भाडें ना म्हणल्यार दिसाक आमचो एक रावंड सुद्दां जायना आमचो एक रावंड जायना जाल्यार फॅमिली कशी पोसपाची. हांगा कितें जाता हांगा येतात आनी बेश्टेच हांगा जेन्ना कावंटराचेर जेन्ना लायनींग आसता तेन्ना बेश्टेच विनाकारण व्हिडियो घालतात की ट्युरिस्ट इतलो लोक भरला इतलो पण ट्युरिस्टाचो कांयच ना परिस्थिती तशें एक कितें एक क्रिसमसाक आनी न्यू इयराक थोडे तेन्ना तितके लोक आसतात म्हणटा नाल्यार कितें आसतात आयज ट्युरिस्ट कित्याक येना ट्युरिस्ट आयज पळयता जाल्यार कलंगूट बेल्ले आसात कलंगूट वचत ताका तांकां रेंट तेंचे गाडी आडयतात तांकां फायन मारतात ट्युरिस्ट कसो गोंयांत येतलो म्हाका सांगपाक आनी आमचो ट्युरिजम आमचो जो मिनिस्टर म्हणटा की लोक अशे येतले तशे येतले पण पळोवंक गेले जाल्यार लोक कोण येनात कित्याक प्रत्येक फावटी आमकां जेन्ना टॅक्सींग तेन्ना कस्टमर येता तेन्ना विचारता आमकां म्हणटा तुमी हे तुमचे गोवा पुलीस लुटतात हे लुटतात ते करतात आनी आमी कशे येवपाचें म्हणटा म्हणून आमी सुद्दां येवपाक सुद्दां गोंयांत आमी आतां भायले स्टेटीक पळय म्हणटा सगळे सारकी बरी सेवा आहा म्हणटा आनी बरें चलता म्हणटा आनी हांगा पयशे जाल्यार गोंयांत येता जाल्यार परिस्थिती सारकी बिगडा म्हणटात कित्याक प्रत्येक पुलीस म्हणटा आमकां आडयतात म्हणटात कलंगूट बेळ्ळा बागा बेळ्ळा जाल्यार मेन आडयतात म्हणटा कोणच तांकां हें करना इल्ले फावटी ते कायदेशीर सुद्दां आसल्यार तांकां आडयतात आनी तेंचे कडेन पयशे घेतात म्हणटात जबरदस्ती करतात तेंचे कडेन पयशे घेतात ही कशी परिस्थिती जातली म्हाका सांग आनी कशें ट्युरिजम गोंयांत येतलें. माझे नाव बाबल गावठणकर. ओके सर. पण आता सध्या आमकां कांयच ना हांगासर सकाळीं येयल्ले आतां उपाशी हांगाच आमी आज ना आनी जेन्ना हांगासर 2 दीस भाडी आसता पळय तेन्ना हांगासर सगळे व्हिडिओ काडटात पळय लायनीक लोक 4 वरां उरले 5 वरां उरले म्हणून आमचे बेश्टेच हें करतात पण आतां कोण करूच ना 1-2-4 दीस आसता ते एक सिजन खंय न्यू इयराक जावं हेका क्रिसमसाक तेन्ना येतात आनी तेन्ना मुद्दम कोण घालतात व्हिडिओ आमचे अरे बाबा हे लोक येतात हे लोक आमकां परमिटा वाडे हे वाडे खंय आहा आतां आमी सकाळच्यान हांगा तकतात उपाशी अजून ते भायल्यो गाडयो येता म्हणजे कितले अफेक्ट जाता तुमकां? 99% इफेक्ट जाता. सांग 100% आमकां इफेक्ट जातात न्हू हांगासर येतूच आमच्यो गाडयो आमच्या थंयच उरतात मागीर तांकां तरी विचारूंक गेल्यार ते झगडाक मागीर ते म्हणटात केस घालतात न्हू मागीर जालें सद्या आमची एक चालू आहा केस तेंचेर रेंट अजून चालू आहा तुमचें अशें जालें जाल्यार फुडें कशें जातलें तेंच म्हणटा आतां कितें आनी वयल्यान आमकां रेल्वेक पयशे भरूंक जाय आतां ते रेल्वे आपले हें सोडिना रेल्वेक 1 लाख म्हणजे कंपल्सरी भरूंक जाता जर ते आमी जर पयशे भरिना जाल्यार ते आमकां फायन वाडत वता तेंची कित्याक ते पयशे भरिना जाल्यार आमकां हांगा अलाउड करना कित्याक तेंची एरिया तेंची आहा न्हू आनी आमचे तेंच्या कडेन एग्रीमेंट केल्लेलो आहा एवरी इयर आमचो एग्रीमेंट तेंच्या कडेन आसता आनी तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सांगलेलें खंयच्याच कोणाक अप टू प्रिपेड टॅक्सी काडून अप टू 500 मिटर मेन कोणाक हांगा खंयचीच गाडयेक अलाउड ना म्हणून आमी इतले कंप्लेन करून सुद्दां परत तेच प्रॉब्लेम जाता. नाव संतोष पेडणेकर. आमी कितें सकाळीं 5-5:30 येता पूण हे आतां खंयचे आमचे गोवा मायल्स हे ते आहा ते सकलच्यान येयले भाडें घेवन चल्ले
आमी हांगा तांकां पळयता अशें कितें हे भाडेकार थोडे येता वो 560 में जा रहे तुम्हाला 650 ऐसा अशें म्हणजे तुमचे इतले कितें पयशे आमी काय उलोवंक शकना ते येयले भाडे घेत चल्ले अशें जाता बांदगडी आमी आपले तांकां तेंचे तोंडां पयस आसा कितें हय अशें हें केल्लेलें आसता पूण कितें आमी ते रेटीचेर आमी आसा पूण हे कमी रेटीक तेंचे कितें आहा हांगच्या थंयच्यान भाडें घेवन येता हे भाडें घेवन येयले 500 झाडांक परत 500 झाडांक गेले जाल्यार 1100 सुवेस जाता तेंचे पयशे आमचे इतलेच जाता तशें पासून तेच म्हणटा न्हू आतां आमचें कशेंच बघाना मी आतां सकाळीं येयलो कितल्या 5:30 एकूच भाडें म्हाका सकाळचें हांगा जावं भायर आतां जेवन येयलो जाल्यार नंबर लागीं आसलो म्हाजो पूण आतां घरा वयतलो जाल्यार नंबर कट जाता हांगा हॉटेलान जेवन येयलो आतां हय अशेंच जाता भानगडी कितें करपाचें आतां हेचेर आतां कितें तरी सरकार हें काडूंक जाय न्हू बाबा कितें आं हय हे आतां भायले टॅक्सी आतां पळय थोडे अशी कसं मेळटा बायक कितें मिलेगा रेंट बायक आमी तांकां सांगना सगळें मेळटा सगळें अशें मेळटा आमी कितें करता बाबा रे हांगा मेळना म्हापसा मेळटा कित्याक आमकां मागीर भाडें मेळटा न्हू म्हापसा मेळटा म्हटल्यार मागीर म्हापसा मेळटा कलंगूट मेळटा म्हणटा पूण ते कितें करता हॉटेल झाडां पळयता चल्ले सगळे ते उबे आसता न्हू सगळे घेता वयता अशें ना अशें जाता पळय हय 1-2 भाडी मेळटा ना म्हणना सारकें हें जायना पूण तेतून लॉस न्हू आमचें आसा खर्च परत हांव आतां दुसरे रिक्षा चलयता तेकाय पयशे दिवचे ना तेकाय हय तेचेय पयशे दिवचे पडटा पूण आमचें पोट भरून जायना अशें जाता भानगडी त्या भायर हे भायले गाडयो येतात ते येतात आतां भायरसून कोण रिक्षेकार येयले ते येतात ते थंय सकयल रावता ते भाडे वयतात ते येतले मागीर अशें जाता भानगडी नांव म्हाजें बालकृष्ण परब हांव रिक्षा ड्रायव्हर रिक्षा चलयता आनी आतां हांगा बिजनेस बी आमकां कमी जाल्लो आहा आमी पळय सकाळीं येता हांगा नंबराक रावतात भायले गाडयो येतात हेचे रेंट बायक रेंट कॅब हांगा भाडी करतात घेवन वयतात आमी हांगा बसोनच आसता सकाळ पासून दनपार पर्यंत आनी आमचो बिजनेसय सद्या कमी जाल्लो आहा हय हें आतां एक कंडक्ट इलेक्शनाक लागून हें ताका लागून लोक कमी जाता न्हय ताका लागून आमकां लोकूय कमी मेळटा हांगा भाडी ना हय रेंट वाले भायले रेंट बायकी येता डायरेक्ट हांगा आमी लायनींग आसतात आमकां भाडेकार विचारता आनी 5 मिनटांनी ताका गाडी येता हांगा कलेक्ट करता आनी घेवन वयता सो तुजो डिमांड कितें आतां तूं कितें दिसता कितें करपाक जाय हेजेर आमकां म्हणजे हे भायले गाडयो येता ते तरी बंद करपाक जाय आमी हांगा आसता न्हू दिसभर आसता आमी हांगा दिसभर आसा आमकां धंदो कमी आहा न्हू रेंटा बाय करता आनी येयल्यात ते आमी जर समज ताका विचारलें जाल्यार आनी तांकां जर विदावट तेंचे जर टॅक्सी रेंट प्रायवेट गाडी जाता जाल्यार आमी तांकां विचारता ते म्हणटा आमी ह्या साहेबाक थारायला आनी त्या साहेबाक थारायला हे करून हे रेंटान वाडत गेलें म्हणटा आयज अशी परिस्थिती जाल्या प्रत्येक जाण विदावट बायक हेची दिता म्हणटा तो हेची नंबर प्लेटी ब्लॅक येल्ले ना म्हणटा प्रायवेट गाडी मिनिमम 99% म्हणटा हे प्रायवेट गाडी दिता म्हणटा हांगासर विचारला मागीर ते आमच्या कडेन केस्तां करता म्हणटा जाल्यार सरकार आमी जर कंप्लेन करून जाल्यार सरकाराचेर कांय एक्शन घेयना ते म्हणटा आमी हेका थारायला आनी तेका थारायला म्हणटात पण कोणाक थाराय सरकार म्हणटा आमी ते कायदेशीर करता कायदेशीर करता जाल्यार हे अशें कशें जाता जाल्यार प्रायवेट गाडी येतात जावं प्रायवेट मोटरसायकल दितात आयज तुमी 3 कॉन्स्टिक पयस जाल्यार अप टू हेच्या तेकाच जाल्यार मिनराक कितलेशेच गाडी उबी आहात थंयसर कोण तेजेर कांयच एक्शन घेयना आमी कंप्लेन घेवन जाल्यार तेजेर कांयच एक्शन घेयना आयटीन गेले जाल्यार आमी ते म्हणटा हांव घेता एक्शन जाल्यार आतां एक म्हाका सांगून एक गाडी धरली म्हणून प्रायवेट गाडी हांगा कितलेशेच गाडी प्रायवेट गाडी आसात बायक हे पळय आतां रेंट कार येयला पळय ही आतां रेंट कार येयला पळय आं ते सोडपाक गेल्यात ते आत्तां जाता गाडी हांगा दवरतात तेंचे ते फोन करतात आनी तांकां गाडी 8:30 तेंच्या हेच्या सिटा बांदा दवरतात आनी ते गाडी वचून बिंदास चल्ले म्हणटात हे कशें चलतलें म्हाका सांग पळय हेचे सरकारान मात तर हेचे विचार करूं आनी एक्सिडंट कितले जाला मिनिमम 99% हे आज कितलेशे लोक मेला आमचे गोंयकार लोक मेलात कितलेशे हेचेर गाडी मारून तेचेर गाडून काल थंयसर आमच्या सिरसे पंचायती थंयसर सुद्दां एक रेंट कार मारली माय आनी पळय ते आं ही कितें परिस्थिती जाल्या सांग अशी परिस्थिती आमच्या केन्नाच गोंयांत जावं नासली
फर्स्ट टायम अशी आमच्या गोंयांत परिस्थिती. हे जर रेंट बॅग खंय तरी ताका एक बॅन करपाचें नाजाल्यार एक बंद तरी करपाचें, ही आमची मागणी. जेन्ना 1997 जेन्ना रेल्वे हांगा स्टार्ट जाली पळय तेन्ना परिस्थिती अशी बिगड आसली ती आयज पर्यंत 25-26 वर्सां जाली रेल्वेची जर परिस्थिती पळयतलो जाल्यार कांयच ना. जेन्ना हिंगा डेवलप स्टार्ट केल्ले तेन्ना मोपा एअरपोर्ट सेम जेन्ना लॉकडावन जालें पळय तेन्ना स्टार्ट केल्ले, पण आतां हे रेल्वेची पयसा कोणाक देंवतलो जाल्यार वाट ना, कोणाक चडटलो जाल्यार सारकें अशी बिगड परिस्थिती जाल्लेली आहा. पण हेचेर कांयच सरकार कांयच पळयना. सरकार म्हणटा डबल इंजीन वयर सरकार आहा आनी गोंयानूय सरकार आहा, जाल्यार हांगासर जर रेल्वेची परिस्थिती पळयता जाल्यार हेचेर कांयच ना, हितून झिरो आहा. येयल्ले हे जे व्हडले व्हडले ऑफिसर हांगा येतात टेपील येतात आनी वयतात, पण डेवलप कांय ना. आनी आयज तेंच्यांनी वयर केलां थंय पार्किंग एरिया म्हणून केलां, आयज थंय जनावरां न्हिदतात जावं कुत्रे न्हिदतात आनी हे आमचे लमाणे आहात ते तांकां पार्किंग एरिया तेंच्यांनी दवरला. तेंच्यांनी आमकां सुद्दां आश्वासन दिल्लें की हे तुमचे रेडी जाल्यार काय आमी तुमकां वयर शिफ्ट करता म्हणून. वयर शिफ्ट पळोवंक गेल्यार वयर जाल्यार थंय कांयच जावंक थंय पळयता जाल्यार गोरवां थंय तुज्या न्हिदलेलीं आसतात, ही तेंची पार्किंग एरिया आसल्या. पार्किंग जर खंयची गाडी पार्क करता जाल्यार तेंचे कडेन पार्किंग जागा ना. आयज तेंच्यांनी डेवलप वयर केलें पळय थंय पळयता जाल्यार कुत्रे न्हिदल्यात, गोरवां न्हिदल्यात आनी कोण न्हिदल्यात, लमाणे न्हिदल्यात, हे लोक थंय न्हिदलेला, पण पार्किंग थंय कांयच करूंक ना. येता व्हडले व्हडले रेल्वेचे ऑफिसर येतात टेबल येता वयता आनी आमचो मोदी आमचो म्हणटा प्रायम मिनिस्टर की प्रत्येक रेल्वेक आमी अमके पयशे दिल्ले तेजे डेवलप जाता म्हणून, पण तेजी परिस्थिती पळोवंक काय ना. CMन सतत दोळ्यान आपण पळयलें तेन्ना त्यांनी रस्तो केलो जाल्यार 25-30 वर्सां जाल्यार आज रस्तो हांगा ना. आमी आयज हांगा सारकें घाणीन काय पडलेलो हांगा पळय हांगा टॉयलेट आहा ती टॉयलेट व्हांवता हांगा वयरसून टॉयलेट तेंच्यांनी केला सेफ्टी टँक ती आख्खी व्हांवतात आनी वास मारतात. ट्युरिस्ट हांगा फाल्यां हांगा लायनींग उरला तो रावना तो वाजन सकयल वयता. आमची परिस्थिती तीच जाला. टॅक्सीकार आमी कशें हांगा फुडें काडटात, आमकां मेन पयल्या संडास ना, खंय मुतां वयता थंय ना, कितें एक उदक पिया जाल्यार अशें ना, अशी परिस्थिती आमची हे रेल्वे स्टेशन आनी हे बरें कांयच ना. तुमी जर पळयता जाल्यार मुद्दाम तुमी वचून सर्वे करात वयर वतात, परिस्थिती कशी आहा ती पळयात वयर वचून. आतां की बरी सिस्टम चलता, कोणा वांगडा बागींग ना, कोणा वांगडा झगडी करनात आनी सिस्टम आमचो जो कावंटरमॅन बसलो आहा 24 hours थिंगा बसता, बरी सर्वीस करता आनी कस्टमर म्हणटा वेल एंड गूड म्हणटात ते बरी सर्वीस करतात, कोणाक अशें झगडी ना. रुल्स एंड रेग्युलेशन हे सगळे आमी बरयल्ले आहात, सगळे एज सुद्दां काय आमची टॅक्सी जी आहा जी लायनीन किंवान आमी टायम टू टायम सोडटात. कस्टमर कोणा वांगडा वास करना, आमी सुद्दां कस्टमर केन्ना वतात ते वरान वेल एंड गूड म्हणटात. बरी सर्वीस तुमची आहा म्हणटा, बरी सर्वीस दिता म्हणटा. येलो ब्लॅक टॅक्सी जी आहा ती ही बरी सर्वीस दितात. आमची जेन्ना 1961 जेन्ना पयली टॅक्सी लॉन्च जाली म्हणटा ती ही येलो ब्लॅक टॅक्सी. आयज पर्यंत आमची बरी सर्वीस चलता. आख्खी आमची गोंयांत जितकी आमची प्रिपेड टॅक्सी आहा मडगांव आहा म्हापसा आहा पणजे आहा सगळे वेल एंड सगळे जाण आमकां म्हणटा कस्टमर की वेल एंड गूड म्हणटा आनी बरी सर्वीस दितात. आनी आमचो कावंटरमॅन सुद्दां आहा तोय बरी तांकां सर्वीस दितात, बरें कन्विन्स करता की बाबा कलंगूट बागा तांकां एक आयडिया दिता. ट्युरिजम जेन्ना लोक येता तांकांय वेगळी आयडिया दितात तेन्ना ते सुद्दां खोशी जातात की बाबा आमकां ही बरी सर्वीस आहा. आणि आमचे कस्टमर कितले आमचे रेट फिक्स असता, रेट फिक्स असतात. जे जेन्ना भायले गाडये ट्युरिस्ट येतात पळय गाडये तांकां टिबलीन रेट सांगतात 1500, 2000, 2500. कोणी म्हणटा आमी सुबेज कोण म्हणटा की येलो ब्लॅक टॅक्सी हे लुटता, येलो ब्लॅक टॅक्सी लुटतात. जे म्हणटा गव्हर्मेंटान आमची 24 hours रेट सेम दिल्ली असतात, आमी केन्नाच कोणाक लुटिनात. आयज ट्युरिस्टांची रेट आसता 2000, 3000 हे सांगतात, पण आमची रेट ना, आमी 24 hours आमची रेट दिल्ली आहा हांगासर. खंयचोच कस्टमर कोणी सांगना आनी त्यांनी स्लीप हाडून दाखयना आमकां आवाज हे तुमकां लूट मारल्या म्हणून. आमची बरी सर्वीस आनी बरी तांकां आमी दिता आनी ते बी वेल्यान खोशी जातात कस्टमर. केन्नाच आमकां वायट शब्द दिना, आमी तांकां वायट शब्द दिना. आमी तांकां बरे भाशेन तांकां एक रिक्वेस्ट करतात आनी हॅप्पी जातात.